जय श्रीराम। आयज आमकां कळोन आयलें की न्यूज मिडिया पळयतकीर की प्रतिमा कुटिनो आनीक वांगडचे तेजे कोण सहकारी ते वचून पुलीस स्टेशनार तेणी आयज एक रितसर कंप्लेन दिला खंय कंप्लेन दिला आनीक म्हणजे लोकांक जेंकां खबर ना तांकां सांगपा खातीर मुद्दम आयज प्रत्यक्ष रिताचेर ते ज्या नांवान ते बोब मारता ते मनीस आमचे बरोबर आसात कारण ते विक्टीम तांकां थंय तेंचेर हल्लो जालो तेंचेर हात घातलो गेलो आनी ते आज आमचे बरोबर तुमी मुद्दम तेंच्या तोंडांतल्यान आयकात एक्चुअली कितें जाल्लें तें कशा पयर रातीन आमचो एकटो म्हटल्यार म्हाजो गांवचोच म्हाजो भाव म्हाजो फ्रेंड तो थंय आपणाक कितें खावपाक जाय म्हणून कितें पार्सल हाडपाक गेल्लो थंय सो ताका ते फास्ट फूड डिश फास्ट फूड म्हणून बरयल्लें फास्ट फूड कोणी खंयचोय मनीस वयता न्हू फास्ट फुडार सो तेणी तो वचून मेनू मागला हेजे कडेन तो म्हणपालो मेनू ना तुका कितें जाय तेणें आपणाक वेज फ्रायड रायस तेणी तरी पूण ताका विचारलें आपणाक प्युअर वेज जाय म्हणून तो म्हणपा हांगा प्युअर वेज ना आमी हांगा सगळें करता म्हणपा लागलो तेणी त्या उतरान ताका म्हटलें की बाबा तुजे कडेन तूं सगळें करता बरोबर आहा आमी इतले वर्सां हांगा रावता पूण हांगा तुमी इल्लिगल अशें कितें करता काय म्हणून वयल्यान तुमची गाडी मारपाक लागला दादागिरी करून गाडी मारता मारता तेणी ताका विचारलें पंचायतीचे कडेन परमिशन आहा लायटीचे नळाचे पळय जाल्यार तेजे कडेन कांय ना FDA फूड एंड ड्रग्स लायसनूय ना तेणी ते आपले शेडीन आनी तो जो ओनर आहा पळय तो न्हू तेणी 2 वर्सां आपणी दाखयला की आपली ही शेड म्हणून पार्किंग करता 2 वर्सां गाडयो लोकांच्या दोळ्यांक उदक घालपा हें आनी हेणी अतिक्रमण वाडोवन ही आतां हळूहळू तेजी जी बिल्डिंगेची प्रॉपर्टी आहा पंचायतीची हावजींग बोर्डाची हळूहळू वाडोवची आनी ते फूल आख्खें हडप करून हें करपाचें आपलो कब्जा करून घेवपाचें तें आमच्या नजरेक येयलें आनी थंय असो बोळ जालो की हांव हेणी जेन्ना म्हाका फोन केलो तेन्ना हांव थंय पावलो हांव विचारपाक गेलो आसतना म्हाजेर आंगार उठोन येवपाक लागलो म्हाजेर काडल्यान कांसुलार मारलें हेणी कांसुलार म्हणनाका म्हाजेर तर दुसरो तो तेजो तें हें आहलो झारो जे चिकन बिकन काडटा पळय ते कितें शिजयता ते पकोडा काडटा तो काडलो आनी हेजेर वाडलो मारलो म्हाजेर मारलो आनी तो धांवन भायर गेलो आनी मागीर आमचे फाटल्यान जे भुरगे आसले वाड्या वयले तेंच्यांनी ताका धरून आडयलो तो थंयच्यान तो गायब जालो आनी धांवतालो खंय तरी तांकां मागीर पुलिसांनी ताका धरून हाडलो रेल्वे स्टेशना वयल्यान तर हो आतां नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी तें म्हाजें नांव घेता परत परत विराज देसाय म्हणटा हो म्हाजें एकच क्वेशन ताका की हो स्वता नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तूं म्हणटा न्ही आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आपली कॉन्स्टिट्युएन्सी तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो हो तुज्या एरियेचो एक वोटर तो तेजेर जेन्ना हल्लो जालो एज अ सोशल वर्कर एज अ एक्टिविस्ट पॉलिटिकल एक्टिविस्ट लेटस कॉल इट जाल्यार तुजें कर्तव्य आसपा जाय आशिल्लें की थंय येवन तुवें हेजी बाजू मांडपा जाय आशिल्ली कारण हमलो हेजेर जाल्लो एटॅक हेजेर जाल्लो तर हेजी तुवें एक्चुअली जर तर तूं आपूण निश्ठावंत म्हणटा जाल्यार तुवें हाजेर म्हाका दिसता ह्या बायल मनशेन हाजी चवकशी करपा जाय आशिल्ली ती झगडी कित्याक जाली अरे बाबा तुमी दोगांय बसात आपूण तुमचे मॅटर काबार करता अरे ते दुसरे दीस मेरेन कित्याक रावले बरें आनी तेजी जर चूक नाशिल्ली जाल्यार तो धांवून गेलो कित्याक आनी कंप्लेन केल्या नंतर तो रेल्वे स्टेशनार सांपडटा पुलिसांक अशें न्ही बाबा ताका कोणी धरला असो म्हणून तो रेल्वे स्टेशनार पळोवन वतालो तो मनीस सांपडटा आनी ताका थंयसून धरून पुलीस हाडटात आनी पुलीस स्टेशन अरे हितून भितर आमचो रोल आयलो कितें म्हणजे आपल्या मनशाक जर मारलो कोणाकय म्हाजो फ्रेंड तो म्हाजो भाव तो आमी आतांची फ्रेंडशीप न्ही इतल्या वर्सांची फ्रेंडशीप आमी एका हेजेर जेन्ना हात घातलो मारलो म्हणून कळ्ळो तेन्ना ऑब्वियसली आमी येतलेच न्ही आनी तूं कितें उलोवप म्हणून कितें उलोवप बरें तुमी एकच ह्याच मुद्द्याचेर तुमी जागी जालीं फाटल्या दिसान तेणीच आतां सांगला त्या प्रमाणे तेमी आतां म्हाका सांगलेलें की फाटल्या दिसान एक मायनर चलयेचेर थंय अभद्र हें जालें सेक्शुअल हें जालो एब्यूज जालो तेन्ना तुमी कोणी येवना कारण विशिश्ट मनशांनी हें केलो म्हणून तुवें येवना आनी आमच्या ह्या संपूर्ण ह्या आंदोलना भितर आमी जेन्ना अरे गाळयो मारल्यो आवयचे वयल्यान भयणीचे वयल्यान गाळयो मारल्यो हिंदीन ज्यो गाळयो आसतात त्यो तेजे उल्लेखन हांवें केलां अरे त्यो गाळयो कोणाक तरी स्वस्ता आसतल्यो हें उलयलां तूं फक्त आपले म्हणजे तूं आतां एक गोश्ट मुद्दम म्हणून प्रेस मिडियाक हांव सांगूं सोदतां आतां फाल्यां जर तर ह्या इल्लिगल कोण दुकानां चलयता पळय न्हू आनी तेंचेर जर तर कारवाय ऑलरेडी डेमोलिशन ऑर्डर आयिल्लीच आहा पण हेंचेर जर तर फाल्यां कारवाय जाली जाल्यार हेजें म्हाका दिसता संपूर्ण हें रिजन प्रतिमा कुटिनो आसतलें कारण तेणी ह्या मॅटराक आनी एक 2 जाण भुरग्यां भितर जाल्ल्या मॅटराक आनी वाडोवन घातला अरे आमी मेमोरंडम दिवपाक पुलीस स्टेशनार गेल्ले कोणाचें नांव घेवना मेमोरंडमान तुमी वाचूंक शकतात म्हणजे मिडिया कडेन आमी धाडलेलें आसा हेतून कोणाचें एक सिंगल मनशाचें नांव घेवना
तर हितून भितर सगळ्यांक उठोवन घालप आनी कोण तरी वयता आनी कोण कंप्लेन करता हितून तर पर्सनल नांव आनी कोणाचेंय नांव हितून भितर घेतलें. तुमी व्हिडिओ काडून पळयात. हांव सगळ्या लोकांक सांगता तुमी व्हिडिओ ते काडून पळयात. सगळे प्रिंट मिडिया न्यूज मिडियाचेर आसा तुमी व्हिडिओ काडून पळयात. हितून भितर आरे त्यो गाळयो मारल्यो ज्यो मनशाक सोंसता तोच मनीस गाळयो मारता न्ही तसल्यो. म्हणून त्या मनशा आमी तितलेंच म्हणलां हितून भितर हेका मारलो तेन्ना तुमी येवना. त्या बारीक चेडवाचेर एसॉल्ट सेक्शुअल हे जालो तेन्ना तुमी येवना. पण आतां तुमी बजरंग दलाचें जेन्ना नांव घेता न्ही जाल्यार हांव परत एक फावटी मिडिया थ्रू याद करून दिता. कुडचड्यार जेन्ना एक सरवर खान म्हणटा तो जिम चलयतालो तो तेणें एक चलयेचेर रेप केलो आनी तो रेप वास्को व्हरून केलो. त्या नंतर आमी तेज्या अगेन्स्ट त्या चलयेक आतां हांव तुमकां नांव डिटेल घेवन सांगूं शकना. पण त्या ती चली हिंदूय नाशिल्ली. पण त्या चलये खातीर आमी रस्त्यार देंवले काय ना. बजरंग दल रस्त्यार देंवले तेन्ना खंय आशिल्ले हे एक्टिविस्ट ते हे म्हणजे हे प्रतिमा कुटीनो खंय आशिल्ले तेन्ना कित्याक येवना हे. बरें ते मायनर चलयेचेर जेन्ना सेक्शुअल एब्यूज जालो तेन्ना ते प्रतिमा कुटीनो कित्याक येवना. ते तर नावेलीच आशिल्ले. तुका पयस वचपाक गरज नाशिल्ली. फक्त लोकांक दिखाव्या खातीर जर तर तुमी हे सगळें करता न्ही जाल्यार म्हाका दिसता जे म्हाका एक हांव म्हणपाचें न्ही एक्चुली आमी वी आर फ्रॉम नॉन पॉलिटिकल बॅकग्रावंड. पण पॉलिटिकल कमेंट जर करपाचो जालो जितके जर तर म्हाका दिसता हे थोडेशे हिंदू सपोर्टर सुद्दां जे उरलेले प्रतिमाचे ते तेणी ह्या हेजे नंतर उडयले. कारण आतां आनी कोण म्हाका दिसना तुका अरे वी यूज टू एप्रिशिएट बिकॉज तुमी करताले तुमी एक आवाज उठयताली न्ही आवाज उठयताली तुमी तेजे खातीर पूण कितेंय काडप तूं इल्लिगलिटी सपोर्ट करता. गॅरेजीन चलणाऱ्या एक इल्लिगल फास्ट फुडाक जाका लायसन्स ना कसलें लायटीचें कनेक्शन आहा पण लायटीचो मिटर ना. उदकाचें कनेक्शन आहा पण उदकाचो मिटर ना. अरे सादारण मनीस आपलें घर बांदता आनी तेजें कनेक्शन घेवपाक दारी ताका ऑफिसान वचचें पडटा. कितले तेजे पावट्यो मारच्यो पडटा त्या नंतर ताका कनेक्शन मेळटा. हेंकां कांयच लागना. आनी आयज म्हाका दिसता ह्या मॅटरान जर हेजे नंतर कोणाली डिमोलिशन जर जावपाक लागली हेजे सगळे रिस्पॉन्सिबल आसतले प्रतिमा कुटीनो. कारण तेणी सगळ्यांक वांटून घातला. आतां लोक ओगी रावचे ना. आतां लोक RTI मागपाक लागतले कोणाचें डेमोलिशन येयलां तें मोड म्हणून. आनी जे कोण म्हाका दिसता प्रतिमा फाटल्यान जे उबे रावून उलयताले पळय न्ही तुमी विटनस आसतले. तुमकां खबर ना दीस इज ऑल कॉन्स्पिरसी. हे करता पळय न्ही तुमच्या अगेन्स्टच जाला. तुमी जाला बकडे तुमच्या अगेन. आतां तुमचेच म्हाका दिसता तुमी जे लोकल रावन उलयताले पळय न्ही हें सगळें तें उलयलें पळय हेजो रेपोकेशन तुमकांच भोगचें पडटलें. कारण तुमचेच इल्लिगलिटी थंय आसात त्यो आतां लिपोवपाक जावचें ना तुमच्यान. तेज्या अगेन्स्ट क्वेशन विचारपाक गेलो मेमोरंडम दिवपाक गेलो जाल्यार काय गुन्हा जालो. दवर्ले एरियान स्वताच्या बापायन तेच कम्युनिटीन रेप केल्लो मागीर तेजे एलिगेशन आसा की तुमी हप्ते कितें मागपाक गेल्लो अशें ते म्हणटा. आतां हप्ते मागपाक गेल्ला प्रतिमाकच खबर आसा न्ही कोणाले इल्लिगल आसा तें म्हणून ते मागता आसतले. हांव म्हणना पण ते मागता आसतले. जर आमचेर तेजो हो आरोप घालता जाल्यार ते डेफिनेटली ताका खबर आसतले कोण इल्लिगल आसा तो. अरे हप्ते बिप्ते म्हणले प्रश्न. अरे एक भुरगो फ्रायड रायस मागपाक वता आनी रातीन कोण हप्तो मागपाक वयतलो वचपाक. अरे एक सिंपल गोश्ट आसा. एक तो गॅरेजीन 2 तवे घेवन थंय तो हें करता ते कडेन हप्तो दिवन कितलो दितलो मनशाची पेट्रोलाची 100 रुपया दिवपा खातीर. कितें उलोवपाक अर्थ तरी आसपा जाय. मारला तेका तुजो वोटर मुगो तो तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो तूं तेजे खबरीक तरी गेले हॉस्पिटलान ना. आमच्या घरान येयल्ले त्या इलेक्शनाक लास्ट टायमार तांदूळ घेवन फोटो मारून गेल्ले आनी असल्या टायमार आमकां सपोर्ट करना. तूं आमकां तुका आनी तुजी आनी कसली गरज आमकां. तूं यो इलेक्शनाक आतां येतलें न्हू तुका आन्सर दिता हांव कशें तें कोणाचें घर इल्लिगल आनी कोणाचें लिगल आहा तें. हांव आतां RTI मागतालो सगळ्या घरांचेर मुद्दम मागतालो. इतले जुगी रावल्लो आतां मुद्दम RTI मागतालो हांव कितलीं घरां इल्लिगल आहा कोणाची खंयच्या लोकांची घरां इल्लिगल आहा ती पळोवया कोणाला काडटा ते पळोवया फायली भायर काडटा हांव सगळ्यांची. मागीर तूं यो तांकां सपोर्ट करपाक. हांवें आतां तुका चॅलेंज करता प्रतिमाक तुवें कोणाचें घर इल्लिगल आहा तुवें म्हाज्या वांगडा येवन पळोवचें मुद्दम रुमडावणान कितले. आनी आमी कितले केसीस झगडल्या कितल्यो कंप्लेनी घातल्या रुमडावण्या पंचायत त्योय पळोवच्यो तुवें. खंयचें घर इल्लिगल आहा कोण इल्लिगल खंयचें देवळां हें आहात खंयचे बाकीचे आनी खंयचे हितून कम्युनिटीन खंयचो दोंगर कापून आपले व्हडलें हें वाडयलां सगळें आमकां खबर आहा. आमी सगळें मागतलो आतां. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान सगळ्या घालतलो हांव कंप्लेनी. एज्युकेशन डिपार्टमेंटानूय घालतलो कंप्लेनी. कोणी जागे हडप केल्ल्या कोमुलाल लँड सगळें आमकां खबर आहा. आमचे कडेन फायली भरलेली आहा म्हाजे कडेन. आतां ते हांव मुखार कसो उगी रावपाना. तुमी जाता तें करा हांव मुखार वयतलो. हे इतलेंच परत एकदां सांगता. आतां हेजो रेपोकेशन हो सगळ्यांक भोगचो पडटलो. कारण जो मनीस इल्लिगल आहा पळय न्हू हें मॅटर 2 जाणां मदीं जाल्लें मॅटर. 2 जाणां मदीं जाल्ल्यो झगड्यो ह्यो इतक्यो वाडोवपाची गरज नाशिल्ली. हे तेणें कम्युनिटीची झगडी करून घातला. आतां डेफिनेटली बजरंग दलाचो एक मेंबराचेर हात घातलो म्हणटकीर डेफिनेटली सगळे बजरंग दल येतलेच. गोंयांत खंयच्याय कान्या कोपऱ्यान आसूं हांव सांगता भारत देशांत खंयी आसूं प्रतिमाक जर जाय न्ही सगळो काडून पळोवचो न्यूज.
ज्या ज्या जाग्यार बजरंग दलाचे खंयच्या मनशाचेर हात घातलो न्ही आमी वतले स्वता पर्सनली. तुका गरज ना आमचे मदीं पडपाची. बजरंग दल अरे तुमी एक काम करात, सिंपल गोश्ट प्रतिमाकच सांगता. खंयच्याय हांव सरळ सांगता, आतां इतलो वेळ हांव कोणाचें नांव घेवं नासलें, आतां नांव घेवन सांगता. तूं वच आनी एखाद्या तुजो आतां हेजे खातीर झगडटा आनी हांव मुस्लिमांक कमेंट केला म्हणून तूं एक मस्जिदाच्या भायर वच आनी कितें पोक बीन विकपाचें शॉप घाल दाखयता. तुका ते वगी रावताले पळय तांकां मागीर तेंचे रिलिजियस. अरे आमी इतकेंच मागलां न्हू, आमच्या देवळा भायर कोण नॉन व्हेज विकता, बिफाची हें विकता तेमी विकप ना. ह्या कारणाक आनी वाडयता, तूं आनी वाडोवन घालता. आनी वाडयता तुमी. ऑलरेडी तुमची इतली शॉपां इतली भरल्या आमच्या देवळाक तेगोन, तुमी तरी पूण आनी वाडोवपाक सोदता. हां हेजेरान कितें उलोवपाचें, कशें उगी रावतले लोक. इतकेंच सांगपाचे खातीर आयज प्रेसा मुखार आमी आयिल्ले की हे ज्यो तेणी आज हें केलां हेतून भितर आमी पर्सनल कोणाचेरूय उलोवं नासले. आमच्या मनशाचेर हल्लो जाल्लो, तो एडमीट आशिल्लो, तो 24 तासां वयर हॉस्पिटलान एडमीट उरलो आनी एडमीट जाल्लो. डॉक्टरान ताका इवेल्युएट केला, तेजें स्कॅनिंग केलां. ताका जेन्ना कांय खतरो ना म्हणून जेन्ना कळ्ळें तेन्ना ताका डिस्चार्ज दिला. तुमी हे जे केलां म्हाका दिसता पुलीस यंत्रणेचेर आमकां संपूर्ण विश्वास आसा आनी पुलिसांनी म्हाका दिसता तो आपल्याक हें कळून त्याच दिसाकूच थंय डिमॉलिशन काडलेलें. आतां म्हाका आमी पुलिसान हानी RTI घालतले आनी पळयतले कोण कोण इल्लीगल आसा तो. तुमी सगळ्यांनी मागीर प्रतिमा कडेन धांव घेवची आनी प्रतिमान तांकां वाचयता जाल्यार. इतकें सांगता आनी सगळ्यांक जय श्रीराम म्हणटा. जय ते श्रीराम. आतां ते पळत तुमचें नांव काडटा तुमच्या मिडियाचेर, तेन्ना तुमी ते कितें एक्शन कितें घेवपाचें आसा तेजें? पण एक्शन म्हणजे परत कोण नांव घाल. आतां इतले दीस ते आमचें नांव घेता, तेजें नांव केन्ना म्हाका जाल्यार तेजें नांव सुद्दां खबर नासलें फर्स्ट ऑफ ऑल. आनी असल्या हेजें नांव म्हाका घेवपाक उमेद सुद्दां ना कसली. आमी आयकल्लें आम आदमी पार्टी जावं खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचें हांव नांव घेना, तरी पूण ते खंय तरी कंटेस्ट करता म्हणून. पण ते परत जेन्ना आमचें नांव घेता न्ही जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. वी वील टेक द नेसेसरी लिगल एक्शन वॉट एवर इज सुटेबल अँड वी वील डिस्कस टू द एडवोकेट. परत आमचें नांव घेवप. अरे वी आर अ फॅमिली मॅन, नॉट लायक यू. आमी घरा कडेन आसा, आमी घरा कडसून अरे आमच्या मनशाची खबर घेवपाक आमकां रायट आसात न्ही. कितें जालें तें अन्याया विरुद्ध लढो दिवपा खातीर आमी बजरंग दला त्या खातीरच आसात. पण परत आमचें नांव घेतलां आमी डेफिनेटली वील कन्सल्ट द लिगल एडवोकेट टू द एडवोकेट्स अँड वील टेक द एक्शन. धन्यवाद.